इतली वर्सां आमी तुमकां परत परत सांगताले की हे भायले लोक हे घाटी येवन आमचे जागे चोरतात, जागे खातात म्हणून, जागे चोरले म्हणून आमचे. आता स्वता तेंचेच तोंडान आयका ते कशे लँड ग्रॅब करता, कशे जागे चोरता, गोंयकारांचे जागे चोरता, गोंयान येवन जागे चोरता, कामाक म्हणून येतात आणि कशे जागे चोरता पळय हे तुम्ही स्वता तुमच्या कानांनी आयकात आणि दोळ्यांनी पळयात. आय सुद्धा हांव कितें सांगता तुका, मांगोरान आमचें ओल्ड घर आसा पळय, आमचें ओल्ड घर आसा, म्हाका 53 जाल्ले पळय, अजून तो कोणाची जागा अजून खबर ना. तेन्ना आमकां काम करपाक तो मेस्त्री हाडलो पळय, ते हांगा झोपडी घाल म्हणून सांगला, ते झोपडी घातलो. तो अजून कोणाची घर आहा, कोण ओनर आसा अजून आमकां खबर ना. आनी कितें करपाची आता 50 वर्स जाले जाल्यार 50 वर्स रायट्स आसा असा सांग. तो कोण रिटर्न जमीन ओनर आमकां येवन तो आमकां हक मागपाक ताका रायट्स आसा ना न्हू. मागीर आमची 50 वर्स हांव रावले जाल्यार आमचें घर आमचे थंय रावचें पडटलें, आमचें घर जातलें काय ना मागीर. सो म्हाका दिसता आतां तरी गोंयकारांनी जागे जावपाक जाय, हे आयकून जागे जावपाक जाय. ते स्वता आपल्या तोंडान सांगतात कशे ते हांगा गोंयान येयले, कित्या खातीर येयल्ले, कशे हांगा तेंच्यांनी आपली झोपडपट्टी पयली घातली आणि कशे ते रावन आयज ते जागो क्लेम करता. आणि आमचो सरकारूय तांकां एक स्किमी काडून तेंचो फूल तयारी आसा तेंची घरां तेंच्या नांवार करपाक. सो तुमी आतां विचार करपाक जाय. जशें हांवें लास्ट टायमूय सांगलें, हेच्या फुडें जी आतां इलेक्शनां जातली ती फक्त गव्हर्नमेंट चेंज करपाक जाल्यार खंयचो लिडर चेंज करपाक न्हू, तर गोंयकाराच्या अस्तित्वाची इलेक्शनां आसतली. गोंयकार जर तुमकां जो शेणत चल्ला आपल्या जमनीन तो मात जरी जर उरलेलो जाय, किंवा फुडार मात तरी बरो जाल्लो जाय, आमची फुडली पिळगी गोंयान गोंयकार म्हणून ताट मानेन जर चल्लेली जाय जाल्यार फुडली इलेक्शनां ही आमच्या अस्तित्वाची लढाई आसा, इतकें मात लक्षांत धरा. देव बरें करूं.